आयची व्हिडिओ हांव कोंकणीन वॉयस ओवर करता बिकॉज खूब जाणांनी सांगलेलें की एक तरी व्हिडिओ कोंकणीन कर. मम्मीन हांगासर झाडाच्यो खांदयो मारून दवरलेल्यो ज्यो म्हाका भाभीक दिवपाच्यो आसलेल्यो. त्यो दिवन हांव गेलें काकीगेर बिकॉज आमी वचपाचीं आसलेलीं म्हापसा. सगळ्यान पयलीं आमी गेलीं इयरिंग्स पळोवपाक बिकॉज म्हाका इयरिंग्स जाय आसलेल्यो आनी म्हाका कांकणां घेवपाची आसलेलीं बट ही ऑलरेडी म्हाजे कडेन आसा सो हांवें ती घेवना. म्हाका ही इयरिंग्स आवडली सो हांवें ही इयरिंग्स घेतली. मागीर आमी गेलीं हांगा मसाल्याच्या शॉपार बिकॉज काकीक कितें तरी घेवपाचें आसलेलें हांगासून. आमकां एक्चुली वचपाचें आसलेलें वेलकम बुटिकान बट तें बंद आसलेलें सो आमी मागीर शॉपिंग करपाक दुसरे कडेन गेलीं. हांगासल्यान शॉपिंग करून आमी गेलीं नुस्त्याच्या मार्केटान बिकॉज आमकां नुस्तें घेवपाचें आसलेलें. नुस्तें घेवन आमी येयलीं फ्रूट मार्केटान बिकॉज म्हाका फ्रुट्स घेवपाचे आसलेले. हांवें घेतलेलें रामबुटान जें हांवें फर्स्ट टायम टेस्ट केलें आनी तें म्हाका बरें लागलें. आनी एप्पल येतना आमी पिवपाक रावलीं लिंबू सोडा बिकॉज आयज वत खूब आसलेलें. डॅड म्हटल्यार हांवें काकीक घरा पावयलें, प्रावीक बाय म्हटलें आनी हांव घरा आयलें. मम्मीच्या ग्रुपाची आयज मिटींग आसलेली सो आमी तिका पावपाक गेल्लीं आनी येतना हांवें म्हज्या भयणीक गाडी दिल्ली चलोवपाक आनी तें म्हाका सांगतालें तूं हांसोव नाका म्हाका आमी दोगांय पडटलीं. सांजच्या टायमार आमी मयीम लेकाच्या ट्युरिस्ट स्पॉटार गेल्लीं बिकॉज घरा कडेन बसून वाज येयल्लो. हांगा आमी अर्दें वर सुमार बसलीं, व्हीव एन्जॉय केलो आनी लोक हांगासर बोटींग करतालीं. मागीर आमकां वचपाक जाय आसलेलें गाडी धुवपा खातीर. मदीं आमी रावलीं हांगासर लिंबू सरबत पिवपाक. आमी लिंबू सरबत घेतलो आनी ताच्या उपरांत आमी गेलीं गाडी धुवपा खातीर. आनी जो पर्यंत हांगासर गाडी धुवन जाता तो पर्यंत आमी दोगांय बसून हांगासर रिल्स पळयतालीं. ताच्या उपरांत आमी घरा आयलीं आनी रातच्या टायमार आमी वॉकिंगाक येयल्लीं वरगांव. हालीं पावस पडटालो सो आमी डेली येवपा पावनासलेलीं. हेच्या पयलीं डेली हांगासर येतालीं. आयज पावस नासलेलो सो आमी हांगा येवन बसलीं. म्हज्या भयणीची फाल्यां एग्जाम आसा आनी तें हांगासर म्हाजे वांगडा रील स्क्रोल करीत बसला. हांगाच आमकां 8:30 जालीं, लेट जाल्लो मम्मीचो फोन येयलो सो आमी घरा वचपाक उठलीं. आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.